महिला काँग्रेसान घेतिल्लो तो. As you all know, Betalbatim gang rape जी जाल्ली, तीग जाण भुरगे, प्रोफेसर, एक टिचर आनी ते भुरगे आयिल्ले. The gang rape which took place in the Betalbatim beach of South Goa, and the three accused which were in Colvale jail. It seems one accused, the main accused, who is involved in many rapes and murders in MP, इंदोराचो तो भुरगो, ही सा ताका खंय टीबी जाली आनी टीबी जाली म्हूण खंय ताका हॉस्पिटलान व्हेल्लो. थंय पुलीस खंय तरी, I don't know where the home ministry has failed, what is the police department, home department doing. That fellow was absconding, तो नाच जालो. Now what is this? A gang rape accused is absconding in daylight. Doctors are there, patients are there, police on job. What was the police doing? आमकां हें खंय तरी दिसपा की खरेंच होम मिनिस्टर आयज खंय तरी ना, होम मिनिस्ट्री कॉलॅप्स जाल्ली आसा. आयज पळोवपाक गेल्यार police machinery is lacking somewhere. आनी आयज स्टेटमेंट दिता पुलीस की जो कोण ट्रेस करतलो, the citizen will trace or will give the feedback or identity दाखयतलो तो खंय आसा, कोण खंय आसा, तो ईश्वर म्हणटा तो एक्यूज, ताका आमी अवॉर्ड करतले म्हूण. अरे रेप विक्टिमाक तुमी कितें करतात? रेप मर्डर कोणें केलें जाल्यार ताका तुमी तोंड धांपतात आनी तुमी ताका आयडेंटिटी दाखोवपाची न्ही म्हूण तुमीच उलयतात. आयज तुमीच फोटो घालतात आनी सांगता हो ईश्वर हो इंदोरांतलो, थंयच रेप केल्या, हांगा रेप केल्या, ताका कोण दवरता ताका आमी पयशे दितले, इनाम दितले. Then what is the job of the police? ही मॉकरी जाल्या. You all want to make the people find out the accused, then what are you all doing? Why you all are getting paid hefty? Somewhere it is collapsed. I am demanding with the SP. You have suspended the cops who are on the job, but just find out. Just find out whether they are hand in gloves, because we feel there is some political connection. Because this person from Indore who has committed rapes there and murders, and coming here and raping our own sister, and he's got the guts to abscond. तुम्ही तांकां सस्पेंड केला, कारवाय करपाक जाय, तांकां धरात. आयज आम जनता जे भुरगे फक्त विचारता कितें जालां, म्हाका कित्याक थांबयला, ताका धरून तुमचे कॉप्स कस्टडीत व्हरून मारतात, बेल्टांनी बुटांनी आमचे गोंयच्या भुरग्यांक मारतात. आयज म्हाका दिसता खंय तरी पुलीस इग्नोरंट जाल्ले आसा. एक टायम आशिल्लो जेन्ना आमी असले केन्नाच आयकूंक नाशिल्ले पुलिसां बाबतींत. खंयचेच पुलीस डिपार्टमेंट जावं, तो कॉन्स्टेबल जावं, तो खंयच्या फ्रंट रँकींग पोजिशनाचेर आसूं, आमी केन्ना आयकूंक नाशिल्ले. बट हालींच खूब केसीस अशे आसा की पुलीस एरिगोंट जाल्ले आसा. हांव मागता बाब S P, D G, D I G कडेन की तुमी सगळें मातशें बंद करात आनी 3 डेज ट्रेनींग दवरात, पुलीस डिपार्टमेंटाक ट्रेनींग दवरात आनी दाखयात तांचो जॉब कितें. They are suppose to safeguard us.